Hello my YouTube family, welcome back to my channel. I hope you all are doing great. Atnu brave shower bin genila raw and men so yeah and brave bashin ek time geno vlog che okay. So ingnu सगळं किचन टॉवेल्स ओके येनो आता गोडमात ओके आणि ते दिसनो मडगाव ओके मडगाव गेलो न्हू तेदो थंडी बीन जात न्हू म्हाका हिशकोन कोड एस पिवपा जाय म्हणून केसो तरी साकर ती केस खडी साकर गाय नाही पिवपा जाय सो हिंग दोन तमाय उडगा आसून आयज बीन पिन नाचे मडगाव सो हिंग कितले दीस जाले सो हिंग दोल्ला सो देर म्हाका सकाळी उडगा पिवपा जाय सो हे हाय तितले टॉवेल्स हांव वॉश केले न्हू सो हें गोड मारता ते हिंग मागीर सगळी ते बोवन दवरले हे दोब्या आनी हेचो तुमकां धोप दाखयलो चोय तेतून न्हू सगळी न्हू गे किचन टॉवेल्स ओके आनी हेचो हे सो हे वॉश करून आमी दवरताय आनी वॉश करून मागीर बरी गोड बीन मारून न्हू ते बरें ते दोब्यांक घालून दवरता सगळें पुसपाचें बीन आनी बरें पडटा कितें बीन अशें करून पुसपाक कितें आरलें बीन जाल्यार सकयल बीन अशें करून जमनीचें बीन आरोल जाल्यार अशें करून बऱ्या पडटा सो तेका लागून तें बरें हांव घडमान दवरतालें ओके सो जालें आतां हें दवरता आनी हाल्या सगळें कितें व्हरपा जाय तेतून मागीर मुखार काडटालें ओके आनी ओली म्हाका आतां साल मारपा जाय इतलेंच काम हा आनी कांय ना जेवण बीन हांवें गरम केलें आनी एक थिंग तुमकां काल सांगलां फॉयल हांव हें करता म्हणून कितें म्हणटाय तें फॉयल चेंज करता म्हणून गॅसीची टायमूय मेळना मे बी हांव पोर बीन करतलें हाल काय आसपाना न्हू हाल जर तूं सायन्सा म्हाका टायम जाय हाल करतलें ना जाल्यार पोर करतलें सो हें दवरता आनी हें हिंगा दवरता सकाळ म्हणटा म्हाका न्हू उडका आसलें सो हें हिंगा सो हें बरें जाता आमगेलें आतां सिटींग अरेंजमेंट आनी एंजलो पोत म्हणटा हुजनानी बरी प्लेस आहा बरी आमगे किचन दाखलेशें आमगे किचन दाखलेशें पूण हांवें जे भाशेन न्हू प्लेस न्हू युटिलायज केलें न्हू कोणूय येयलें जाल्यार पूण कोणूय येयलें जाल्यार म्हणटनच भायना इतलें दाखलें किचन आसून तुवें काय सगळें मांडून दवरलां येस बरे भाशेन सगळें म्हगे किचनान मांडून दवरलां तरी पूण म्हाका खूब प्लेस आहा तींग आहा इंग आहा पण ये आनी कितें करतलें कितें आहा तितलें सगळें आहा देवा करपेन सो इंग पासून आहा म्हाका चोवपाक गेलें इंग पासून आहा बट ही कोदेल हांव बेश्टी न्हू फोल्ड करून दवरता केन्नाय म्हाका बसोवपा जाल्यार कोदेल तें काडटा अशें करून हांव तुमकां दाखयलो चोय त्या विडियोचेर कोदेल अशें करून जाल्यार तें बरेंच ना चोवपाक सो तें फोल्ड करून हांव थिंग दवरता आनी इंग म्हाका कितें तरी हाडपा जाय बट कालची विडियोची सांगला न्हू सारकी क्लीन केलें ना जस्ट हांवें कितें करपा आहा तें क्लीन केलां बिकॉज म्हाका एंजलो म्हणपा लागलो बॉम्बेसिनी येयन करुया बॉम्बेसिनी हांवें म्हणलें ना म्हाका न्हू लायक सिस्टमॅटीक जाय जे भाशेन तुमकां सांगलां हांवें म्हणलें ना म्हाका बरें दिसना तेगे कितें आख्खी एकू पाटी क्लीन करुया हांवें म्हणलें हें क्लीन करुया करपाक पडटलें बट हांवें म्हणलें म्हाका जे भाशेन बरें दिसना न्हू ते भाशेन नाका म्हणलें मातशें तरी कितें चेंजीस करुया हांवें चोवपाक गेल्यार सगळें चेंज केलें आख्खें किचनाचें एक सेटींग चेंज केलें हें कातरून दवरलां आनीकूय कातरपा जाय पियाव बीन आनी हें मॅरिनेट करून दवरलां हांवें चिली करता आनी हिंग तुमकां सांगतालें कितें जाणो हिंगा हांव करता बीफ चिली फ्राय ओके आय जस्ट सिंपल जेवण बीफ चिली फ्राय रायस एंड करी आनी हांवें म्हणलें आनी कांय भाजना बीन म्हणलें नुस्तें आहलोलें कितें आमी न्हू बाजरां गेलो न्हू नुस्तें बीन हाडलोलें ओके आनी थोडे सो बाजारूय बीन करून येयलोली सो तें हांवें कांय कॅप्चर केलें ना ओके तें तुमकां हांव हिंग सांगतालें आनी या म्हणलें सगळें आतां फ्राय करता वेजिटेबल्स अचो एपार हाडला कितें हें आमगे व्हरपाचें आतां हांवें शॉपिंग करून दवरलां मागीर आनी टायम आसपाना म्हणून बाजरां वचपाक हाडपाक चोय कितें मेळटा तें हें चोय 3 दीस बाबडे आवडटालें हें नासलो म्हणून सो आयज फायनली मेळ्ळें बेग बीन कोणी बीन हायलें सो तेल घालता फर्स्ट हांव तापलें ऑलिव ऑयल ओके आमगे फेवरेट म्हणटाय तें तेल घायन पूण जाणें गार्लीक सोते करपाक खूब लायक म्हाका खूब A few minutes later. हें फ्राय करून जाल मुगेलें आतां हें फ्राय करता
आनी हेचो हे स्टिक्स हाडलो न्हू फर्स्ट टायम म्हणल्यार ट्राय करुया आनी बीफ स्टिक्स आहलो ते ओके सो हेजे सुपर मार्केटां मेळटाय हांवें म्हणलें घेया म्हणलें इन केस सिंबा लायक जात जाल्यार म्हणल्यार पोत्तू घेता म्हणलें ईट कर गो शोफा गो गुड गर्ल सिट डाउन मम कर ईट कर रे ईट कर रे प्लेन न्हू रे बरी बीफाची तुका लायक जाताल्याचोय अनबॉक्सिंग करता हे न्हू कितें म्हणटाय तें ऑर्डर केलोलें एमेझॉनाचे किम्स लागून कळ्ळें ह्या दिसान किम्स चड आहलो न्हू सो ताका लागून हें ऑर्डर केलो एक ऑर्डर करून म्हणल्यार चोयता हांवें केन्ना यूज केलें ना सो चोया केश कोण आहा तें नाल्यार रिटर्न दितलें आनी हेंतू कितें आहा तें तुमकां न्हू मागीर कळटलें हें तुमकां आज चुपा मेळपा ना कळ्ळें तें मागीर कळटा तुमकां सद्या हें ओपन करता बरें आहा जाल्यार चोया एश कोन्न तो किम्स येयल्या एश कोन्न हें आताय न्ही ती हांव न्हू यूज चोया ट्राय करता एंजलो एश कोन्न तें ऑन करून दवरपाची किम्स हेंतू पोटाय म्हाका दिसता भितर एश कोन्न ओके ओके सो मागीर रातीको लायन दाखयता तुमकां कांय कळना केश कोन्न बरें आसतलें कितें आसतलें ट्राय करपा जाय बट ह्या दिसा मातशें किम्स लेस जालें पण आहा एक दिसा सो ताका लागून म्हणलें ऑर्डर करया म्हणलें आनी मातशें क्लीन बीन करपा जाय पूण हें जेवण जाय न्ही नायश वे रे सो हे भाशेन ऑन करून दवरपा जाय म्हाका दिसता मागीर ती किम्स येयन मागीर ती एश कोन्न तें तांकां लायक जाली जेवण जेल म्हूण हांवें दिलें तें सो आनी मागतालो आनी ना दिसा एकूच तांकां कितें लागलें सो मॅगी हाडलें हांवें मॅगी क्यूब्स सो हांव चडशें ग्रीन यूज करता सो आतां सगळें हें करता आनी हें धोब्यांक घालून दिता आनी एक वरदां मागीर बीफूय जाता चिकन म्हणून पळयता हांव वाटता जेनी बेगीन बेगीन पेमेंट जेनी एंजलो संगीत चिली फ्राय तिचे चिली फ्राय केलें चयला आई चिली फ्राय कडी आनी रायस आनी पिक्कल एंजलोक जाय जाल्यार पिक्कल घालता पिक्कल जाय एंजलो जेवण तेश कोन्न जाल्यार बऱ्या पडटा न्हू सगळीं जेवण एकूच टेबलाचेर आनी हेचो एंजलो येता म्हणल्यार हांवें म्हणलें एक शेण काडटा मातशी तकली दुखता सो दुखता सारकी तकली न्हू हांवें ताका सांगलें वॉटरमेलन हाड म्हणलें वॉटरमेलन कित्याक की म्हाका खावपा जाय आसलें जाय दीस जाल्यार वॉटरमेलन घरान हाडना जाल्यार हाडटा एंजलो बीन अशें करून हाडना आनी आतां म्हजी तकली दुखता न्हू सारकी म्हाका दिसना वॉटरमेलन खावपा जाता अशें सो एक बरी जॅम अशें काडटा आनी कालची व्हिडिओचेर न्हू म्हाका कमेंट केलो की स्पायना क्रिसमस कॉम्पिटिशन केदो काय म्हणून क्रिसमस कॉम्पिटिशन हांवें न्हू एक व्लॉग आहा म्हगेल्या डिस्क्रिप्शनाचेर लिंक दितलें सो तो व्लॉगचो त्या व्लॉगाचेर सारकें सांगलां ओके क्रिसमस कॉम्पिटिशन केदो तें आनी सेकेंड थिंग म्हाका कोण विचारलेलें की पासपोर्ट रिन्यू करून कितू दीस लागता म्हणल्यार कितू दिसान पासपोर्ट येता 2 दिसांनी रोखडी पासपोर्ट येता सो आमगे तशीच रोखडी येयली ओके घराको येता आनी मागीर तुवें आधार कार्डा झेरॉक्स दिवपा जाय ओके सो हे फ्यू क्वेश्चन्स आहलोले आनी ये आतां मातशें जॅमश काडटा मातशें एक हाफ एन आवर बीन भाशेन ओके नाल्यार या ओके चलो हात जॅम काडटा फ्रेंड्स ओके हांव येयला आतां फाटल्यान पळोवंक शकता हांव येयला कांय व्हरोंक आनी पानां सांगलें कांय घाल म्हणून बरेंशें सोपयता बरें कांय मेवता जाल्यार आनी तुमकां दिसता आसतलें फाटल्यान
तुमकां दाखयता सारकें. पयलीं कांय घेता आनी कुशिको थिंगा शॉप आहा क्रिसमस डेकोरेशन तें तुमकां दाखयता. पूण पयलीं घेता कांय. सो फ्रेंड्स हे घेतला कांय घेतला कांय बरें हेवी आमचे बरें आहा. खावपाक घेतला इल्लें घेता. सो फ्रेंड्स रूच येयली म्हणून म्हणलें कांय वतातूच घाला आनी ऑलरेडी म्हटलें खावन पळोवया म्हटलें. तें खावपाकूय दिता तुका कट करून दवरलेलो आसता आनी मिक्सूय मेळता तुका. सो हांवें म्हटलें कांयगाचेच दी म्हाका. सो हें खाता. सो फ्रेंड्स कांय खावन जालें. हांगा तूं कांय खावन जालें. पोट बरें भरलेलें कशें दिसलें. खूब तेंपानी खाल्लें कांय. आनी आतां तुमकां दाखयता क्रिसमस डेकोरेशनाचें शॉप. हांगाच आहा लागीं तेंच्या कुशिकूच आहा. ह्याच लायनीक आहा हे हांगा आनी खंय तें तुमकां दाखयता. फ्रेंड्स हे खंय आहा तें तुमकां दाखयता. हे हायवेचेरूच आहा. म्हापसा टू पेडणे वयता आसतना हायवे मणगेश्वर टेंपल बीन आहा पळय थिंगा हे बेंगलोर. आनी हो रस्तो वयता हांगा फिश मार्केट म्हापसा बाजारान. आनी हो रस्तो हायवे पेडणे आनी हांगासून रायट घे जाल्यार म्हापसान वयता आनी लेफ्ट घे जाल्यार पेडणे वचपाक रस्तो घाला. हे कांय घेतलें तें बरें आसलें पुरो नाजाल्यार म्हाका तापोवणी खावची टेस्ट मेळना अशी. सो तुका येता मागीर. Few minutes later. चयला न्हू एंजलो हायलो खंय आनी आतां हांव हांपना. आतां सायन्सा वगत जालो. सो हांव हाले हापवल्या. सो येस इतलें म्हणटा आनी मुगे व्हिडिओ हिंगा एंड करता. सो मुगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टील देन सी यू द नेक्स्ट डे. बाय माय टी फॅमिली. बाय टेक केअर. बाय गुड नायट. बाय. आतां वयता आनी थोडे अशें कितें न्हू रेडी करून दवरलें तें फेर मारता. हाल खंय तरी वचपाक सो तुमकां हाल मेळटलें. आमी वयताय ते हाल्या व्हिडिओ चुकनासतना चोया. बाय बाय. सो फ्रेंड्स नॅन्सी डिसूजा त्याने एक बर्थडे सॉन्ग रिक्वेस्ट केला आणि ते डेडिकेट केला त्याच्या चेहऱ्याक. नाव मेन्शन करूंक ना. सो नॅन्सी डिसूजा many happy returns of the day to your son and may God bless him. Next birthday song सिल्विया त्याने रिक्वेस्ट केला आणि डेडिकेट केला आपल्या चोडवाक लियाना फेर्नांडीस. विशेस फ्रॉम मामा सिल्विया, Dada Denzel and brother Daryl. So Liana, many happy returns of the day. Have fun and enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to both of you.